नमस्कार. सर तुमची म्हापसा महापालिकेक येयला आशिल्ली खुबश्या नगरसेवकांनी प्रश्न मांडले, लोकांनी मांडले कारण कितें एक्झॅक्ट सारांश कितें आशिल्लो, चडसो फोकस कितें आहलो? एक म्हणजे म्हाका खूब आनंद जाता. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन म्हाका दिसता खूब तेंपान रावला आनी विकसीत भारत हाजे खातीर प्रत्येक मतदारसंघातल्यो ज्यो पंचायती म्युनिसिपालिटी आसा त्या म्युनिसिपालिटीन प्रत्येक मंत्र्यान वचचें आनी कमीत कमी 3 मतदारसंघ प्रत्येक मंत्र्याक दिल्ले आसा आनी जे इश्यू आसा कावन्सिलर आसूं, पंच आसूं, सरपंच आसूं, अध्यक्ष आसूं म्युनिसिपालिटीचे, जिल्हा पंचायत सदस्य आसूं आनी त्याचे बरोबर लोकांचे आनी त्या शिवाय ज्यो योजना आसा सरकारी योजना आनी तांचे कार्यक्रमा विशीं किंवा तांची विवरणपत्रां किंवा बाकीचे कितें जर आसा जाल्यार तें डिस्ट्रिब्यूट करपाक असो कार्यक्रम धरून माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी हो कालच्यान चालू केला आनी आज म्हजो पयलोच कार्यक्रम म्हापसा म्युनिसिपालिटीन आज सकाळी फुडें आमी आयले. म्हजे बरोबर आमचे डेप्युटी स्पीकर आनी म्हापशेचे आमदार बाबजी सुवा आनी तशेंच हलदोणेचे आमदार एडवोकेट कालूस, त्यानंतर आमच्यो अध्यक्षा डॉक्टर बिचोलकर, उपाध्यक्ष आनी बाकीचे सगळे कावन्सिलर इन्क्लुडींग बाकीचे सगळे आयिल्ले. योग्य प्रश्न जे त्यांनी विचारले ते वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, पॉवर डिपार्टमेंट, रोड्स, नॅशनल हायवे, वॉटर सप्लाय आनी कम्युनिटीचे मार्गदर्शन करून हे प्रश्न संबंध जे आसा ते रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न सरकाराच्या माध्यमांतल्यान त्या 8 दिसांत जातलो. काही कोड ऑफ कंडक्टाक लागून उरूं शकता पूण मेजर जे प्रश्न आसा ते येता त्या 8 दिसांत रिजॉल्व करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तातूंत म्हाका म्युनिसिपालिटीची आनी हेची मदत आसा जाय पडटली. ती मदत तांणी दिता म्हणून सांगल्या. तांचे जे एस्टिमेशन केल्लें आसा प्रत्येक इंजिनियराक आमी सांगिल्लें आसा बेगिनात बेगीन अंडर रेव्हेन्यू जे आसा ते 2-3 दिसांत क्लियर जावंक शकता. अंडर कॅपिटल आसा ते कॅपिटलाचे रोखडे जावंक शकना पूण काही कारणां लागून खंय खंय कामां अर्दवट स्थितींत आसा, काही कारणां लागून खंय खंय ट्रेनची अर्दवट स्थितींत आसा, गटारां कॉलेप्स जाल्ले आसा, रोडां पोटहोल्स आसा. हे सगळे येता त्या 8 दिसांत सुरळीत करपा खातीर कार्यक्रम आमी तयार केला. त्यानंतर जो मार्केटांतलो प्रश्न आशिल्लो तो प्रश्न खुद्द आमच्या आमदारानूय मांडिल्लो, कावन्सिलान मांडिल्लो आनी तांचे जे बाजारकार मंडळ आयिल्ले त्या 8 दिसांत संबंद रिस्टेटमेंट जो रोड आसा तो कंप्लीट जाता. ह्या शिवाय काही जाणांनी आपले पर्सनल प्रश्न विचारल्या जे लोक आयिल्ले ते तातूंत एकट्यान प्लॅनिंग ऑफ म्हापसा विचारला. ताकाय संबोधीत करपा खातीर ताकाय पत्र करपाक लायला. आमी ते फुडें व्हरतले. म्हणजे खूब एजन्सी एकठांय आसल्यो की तो मेजर प्रॉब्लेम जाता आनी डिफरंट डिपार्टमेंट आसले की मेजर प्रॉब्लेम. त्यानंतर प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो एनओसी जर जाय, फॉर एग्जाम्पल आमी जर इलेक्ट्रिकल अंडरग्राउंड केबलिंग करता जाल्यार आमकां 3 जाणांचे हे लागता. एक रस्त्याची लागता, दुसरी वॉटर सप्लायची लागता आनी तिसरे बाकी टेलिफोन बी वायर्स जर गेल्या जाल्यार तेही पळोवचे पडटा. हे सगळे पळोवपा खातीर थोडो टायम लागता. सर काम बरें जावपाक जाय आनी काम करता आसतना बरें सुपरवायजन आसता. हो पयलो पार्ट. दुसरो पार्ट कोणेंय एक क्वेश्चन केलो की पावस जाल्या नंतर परत थंय खड्डे तयार जाता, तो दुसरो पार्ट आशिल्लो. आनी तिसरो पार्ट तुमी आतां जो विचारला ते कामा बाबतींत आसा. कामां जी आसता ताका खूब सोपस्कार आसता. फॉर एग्जाम्पल एक रस्तो जेन्ना तूं करपाक घेता तेन्ना पयलीं म्हणजे आमदाराची प्रायोरिटी जाय पडटा.
ताचे पयलीं तो जर रस्तो मातसो प्रायवेट हातूंत बी वता जाल्यार जी बॉडी आसता म्हणजे म्युनिसिपल बॉडी म्हापसा म्हणटा आमी म्युनिसिपालिटीची रिजोल्युशन जाय पडटा. त्या नंतर ते सगळे केल्या नंतर ती जमीन कोणाच्या नांवार आसा हें पळोवचें पडटा आनी ते काम करतलो जाल्यार परत इरिवोकेबल पावर ऑफ एटर्नी दिवची पडटा त्या लँड ओनरा कडल्यान आनी त्या नंतर आमदार लेटर दिता की हें अशें अशें जालां आनी हें प्रोसेस करा. आमदारान लेटर दिले नंतर ताचेर जो कन्सर्न मिनिस्टर आसता तो ताका बरयता की यू टेक अप दीस वर्क आनी जेन्ना कन्सर्न मिनिस्टर ती एनओसी दिवन डिपार्टमेंटाक धाडटा सादारण 1 म्हयनो आमकां तें सगळें फुडें करपाक पडटा. त्या नंतर टेंडरींग प्रोसेस जाता. टेंडरींग प्रोसेस जाल्या नंतर आमकां CPWD वॉल्यूम 1 and 2 हेच्या प्रमाणे आमकां वचचें पडटा. मिनिमम 15 days आमकां तांकां दिवचें पडटा आनी 15 days दिलना जाल्यार कोण ना कोण मागीर कोर्टाक वता आनी दिलें ना. त्या खातीर ते 15 दीस सुद्दां आमकां धरचे पडटा आनी त्या प्रमाणे एक गोश्ट आनी त्या खातीर डिले हो जो आसता तो एडमिनिस्ट्रेटीव डिले म्हणना तो कोण आमदार करता किंवा मंत्री करता किंवा कोण इंजिनियर करता किंवा कोण स्टाफ करता अशें म्हणना तेच एडमिनिस्ट्रेटीव ते गोश्टी त्यो गोश्टी वचपाक जाय. खंयचे टेंडर काडटलो जाल्यार पयलीं जाय टेक्निकल सँक्शन, त्या नंतर एडमिनिस्ट्रेटीव सँक्शन जाय, त्या नंतर टेंडर जाता, त्या नंतर फायनान्शियल अप्रुवल जाता, त्या नंतर वर्क ऑर्डर दिवचे पयलीं ताका पत्र दिलें घालता, त्या नंतर ताणें परफॉर्मन्स गॅरंटी दिवचें. This is all killing of time. Within a week, it was again damaged by the PWD. There are a lot of And it is not that only complaints resisted only on 2 years. such type of issue, whereas government is looking after it. ह्या एका खुबश्यो गोश्टी आसता म्हणून आमी प्रत्येकाक सांगता की बार चार्ट करा म्हणून तो बार चार्ट जायना आनी बार चार्ट जो पर्यंत प्रत्येक डिपार्टमेंट करना आपल्या कामाचो तो पर्यंत ह्यो गोश्टी जावपाक डिफिकल्ट जाता. प्रत्येकान आपलें काम कशे पद्दतीन कंप्लीट करतलो हाजो बार चार्ट दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक जर दिलो आसत जाल्यार ह्यो गोश्टी जावंक शकता. To understand the problems of the people, whether it is related to power department or whether it's the PWD or the water supply. So I think that the direction he has given, I am confident that we'll be able to get things moving. It is actually sometimes there are bureaucratic procedures which delay the whole thing. And it's not only us at our panchayats, even the municipality suffers all these kind of problems. So I think if we can fast track when we get a direction, I think it will work to the benefit of the people. Finally, municipalities and panchayats are for the benefit of the people. So I think we will get this relief, and I'm glad that Honorable Minister Sudhin Dawlikar is here, and I think we will be able to get it right. जायते वर्साचे एक्सपिरियन्स तितून आमकां खंय तरी एक शिक्षण जाता आनी वी अंडरस्टँड हाव द प्रोसिजर्स एंड इंटरनली तेंचे प्रोसिजरा प्रमाणे कशे वाट काडूंक शकताले. आयज जायते गोश्टी बाब दवलीकरान एड्रेस केलेले आहा आनी जायते लोक ह्या बैठकीक जमलेले. म्हाका बरें दिसलें की कावन्सिलर आमचे आसले ते म्हापशा नगरपालिकेचे जितले कावन्सिलर आसा सगळे जाण आपलो टायम काडून ह्या बैठकीक उपस्थित आसले. सगळ्यांनी वेगवेगळे प्रश्न मांडले ऑनरेबल मंत्री कडेन आनी मंत्री कडल्यान जायते सोल्युशनां दिलेले आहा. मोस्ट इम्पॉर्टंटली आय वॉन्ट टू स्पीक अबाउट द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एंड द इश्यूज दॅट द म्हापसा सिटी हॅज बीन गोईंग थ्रू विथ रिगार्ड्स टू द डिपार्टमेंट ऑफ पावर. जे काम जाता ते सदांच लोकां खातीरूच सरकार कामां करता आनी फाटले 1.5 ते 2 वर्स आमी पळयता की अंडरग्रावंड केबलिंग मोठे तर्फेन म्हापशान चालू आसा आनी जायते कडेन काम हें सोंपत आयलेलें आसा. पूण निमणे जे 10 ते 15% कामां उरल्या तितून लोकांची मातशें फ्रस्ट्रेशनां वाडलेलीं आसा आनी हांव आयज मुद्दम हायलायट करूंक सोदता की म्हापसा मार्केट हितून जायते काम फाटलो 1 म्हयनोभर काम चालू आसा आनी थंय लोकांक आनी म्हापशेकार बाजारकारांक भरपूर त्रास जालेले आसा. बाब दवलीकरान सांगलां तशें जाता तितले बेगीन हे रेस्टोरेशनाचें काम जशें तेंचें काम सोंपता आमी मनान दवरूंक जाय की काम सोंपल्या उपरांतूच आमी ते रिइन्स्टेटमेंट करूंक शकता. कारण कितें जाता आमी जर रिपेर केलें परत जर कितें प्रॉब्लम आसा नाल्यार लिकेज आसा नाल्यार
वायरीचे कितें फॉल्ट आसा जाल्यार परत खणचे पडटा. सो इन ऑर्डर टू अवॉयड पब्लीक ग्रिवियन्सीस एंड पब्लीक डिफिकल्टी आमी काम सोंपल्या उपरांतूच सगळे टेस्टिंग सोंपल्या उपरांतूच ते काम जाता तितले बेगीन मंत्रीन सांगला तशें 10 दिसां भितर रिइन्स्टेटमेंटाचें काम म्हापसा बाजारांत चालू करून हे पूर्ण साफ करून दितले म्हणून असले आणि त्यांच्यानी सुदीन ढवळीकर सर आणि त्याच्यावर आमचे स्वतःचे आमचे हे दोन्ही आमदार म्हणजे ॲडव्होकेट कार्लोस आणि आमचे डेप्युटी स्पीकर जोशुआ सर अँड अलॉंग विथ द चीफ ऑफिसर अँड ऑल काउन्सिलर्स विथ द सगळे जे आमचे म्हापशेकर हांगासर पावल्ले असले आपापले प्रश्न तेंच्यांनी मांडलेले असले आणि म्हाका तर अशें दिसता की जेन्ना प्रश्नांची सुरवात ही आमच्या काउन्सिलरा पासून जाता तेन्ना हे 20 काउन्सिलर प्रत्येक जण आपल्या कामा बद्दल कितके दक्ष आसा हेची आमकां तेची पावती मेळटा कित्याक प्रत्येकाने आपापल्या वॉर्डातर्फे आणि जनरल जे कितें म्हापशाकारां खातीर प्रश्न आसा ते मांडून ते अडचणी त्याचे समस्या सुटका आमकां मेळपा खातीर कितें सोल्युशन मेळचें हे प्रश्न जेन्ना मांडलेले आसा तेन्ना आमचे त्या अनुभवी आणि जेंच्यांनी पुरेपूरपणान आपलो म्हत्वाचो वेळ दिवन आमकां जे मार्गदर्शन केले इतले जे सूचना केल्ले आसा आनी जे सोल्युशनां दिल्ली आसा तितून खरेंच एक म्हणटा तसो आयचो हो दीस खरें सत्कारणी जालो असो म्हणटा हांव आनी त्याच्या जातली हेचें मार्गदर्शनूय आमकां केल्लें आसा. ॲज अ चेअरपर्सन ऑफ दीस म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील म्हाका तर अशें दिसता की कमी वेळान जी माहिती मेळिल्ली आसा आमी म्हणटा तशें की प्रत्येक कामाक असो जे उशीर जाता त्याची कारणां कितें आसा ॲडमिनिस्ट्रेटीव डिले जे सरांनी सांगलेले आसा आणि त्याच्या हितून सुद्धा त्यांच्यानी सांगलेलें आसा की बार चार्ट करून जर इंटर कम्युनिकेशन जर केलें आणि विथ द हेल्प ऑफ आमचे डेप्युटी स्पीकर सदांच आमकां हांगासर मार्गदर्शन करता आणि त्या हितून जर ही आमी चेन कशी आमचे चीफ ऑफिसर हांगा आसा जरी वेळ कमी असलो तरी फ्रुटफूल डिस्कशन करून प्रत्येकाचे विचार आमी सिरियसली जर मनार घेवन त्या प्रमाणे त्या डायरेक्शनान जर आमी काम केलें आता महत्वाचें काम जे आसा ते आमी फॉलोअप करपाचें आसा आणि तेची तयारी आमी सगळ्यांनी आसून दवरूंक जाय आणि जेन्ना आमी एकत्र येवन हें करतले तेन्नाच आमकां म्हापसान हो प्रकाश किंवा आमकां म्हणटा तशें एक विकास घडोवन येयल्लो आमकां दिसतलो.